गोयचे फिल्म या केपेच्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक दाखयनात. आणि म्हणून म्हाका दिसलें की येदो व्हडलो फिल्म फेस्टिवल गोंयांत जाता ताजो बेनिफीट गोयच्या फिल्म प्रोड्युसरांक जायना, गोयचे फिल्म जर स्क्रीन जायना जाल्यार कितें उपयोग. पूण हांव मुख्यमंत्री आसतना हांवें अशेंच प्रश्न उपस्थीत जाले तेन्ना आमच्या हातांत खुबशीं सॅक्शनां आशिल्लीं, म्हणजे इंडियन पनोरमा जायत, प्रिमियर जायत, रेट्रो गेटीव जायत, अशे तरेतरेचे तुगेले शॉर्ट फिल्म सेंटर जायत. हीं सॅक्शनां तेन्ना इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाच्या वेळार एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाच्या हातांत दिल्लीं गेलीं. हांवें मागलां मुख्यमंत्र्या कडेन, हांव मुख्यमंत्र्याक हें केलां की इमिजिएटली ताणें हो इशू घेवचो आनी जाय जाल्यार ते गोवा वन सेल्युलॉयड रिवायव करचें परतें आनी तातूंत गोंयच्या प्रोड्युसरांची फिल्मां दाखोवची. आतां आमोरी म्हणटा तें एकदम दिनेश भोसलेचें एक बरें मुवी आहा. सगळें आमी आतां सगळे स्कुलांनी दाखयता म्हणटात पळय, दाखयपाक सोदतात तें फिल्म. तशें अशीं फिल्मां दाखोवपाक जाय नाल्यार कितें फायदो, नॅशनल अवॉर्डय मेळ्ळा ताका. अशीं फिल्मां दाखयता जाल्यार आमचें कितें फायदो. आनी हें म्हणजे फिल्म फेस्टिवलाक 50 वर्सां पूर्ण जाता, हिंदुस्थानाच्या फिल्म फेस्टिवलाक 50 वर्स अशा वेळाचेर गोंयांत फेस्टिवल जाता आनी गोंयच्या हांकां हांचेर अन्याय जाता हें बरोबर न्ही अशें म्हाका दिसता.